मी ऍड करून देवाचे उत्तर काढला. निर्गमन एक्सोडस 23. निर्गमन पुस्तकान 20व्या अध्यायान 3रे वाक्य हांगासर देवाचे उत्तर सांगता. एका निजा देवाक मान दी. देव एकलो शिवाय दुसरे देव तुमका आसचे नाही म्हणून देवाचे उत्तर सांगता. Exodus 23. Exodus chapter 20 verse 3. You shall have no other gods before me. हांगासर देवाचे उत्तर सांगता. एका निजा देवाक मात्र मान दी. आम्ही एका निजा देवाक मान दिता गे कंडिशन आम्ही मान दिता पण कशे दिता म्हळ्यार सांग आम्ही एका निजा देवाक मान दिता पण देव केदाळ आमकां सांगता जाल्यार खंयचेय देव आमकां एका निजा देवाक मान दी जेन्ना आमकां देव सांगता जाल्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आम्ही सगळ्या रितीन एका निजा देवाक मान करिना म्हळ्यार मान करचे म्हळ्यार देवाक आम्ही पहिलो स्थान दिवचे. देवाक पहिलो स्थान दिवचे. देव शिवाय आमकां हर एकल्याक खंडी जावन आम्ही क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्या उपरांत आम्ही कोणाक देव म्हणून स्वीकार केला. जेजू क्रिस्ताक आमचो देव म्हणून आम्ही स्वीकार केला. खंडी जावन आम्ही देवाक एका निजा देवाक मात्र मान करता म्हळ्यार ताचे शिवाय आम्ही दुसऱ्या देवाक पूजा करूंक जावं दी ताका आराधन करूंक आम्ही वचना. तरी देव आमकां कित्याक सांगता म्हळ्यार आम्ही त्या देवाक फावो ते बरी मान दिना म्हणल्या खातीर देवान कितें करचें पडलें आमकां उपदेश दिवचे पडले. कित्याक परमेश्वरांत देव कितें करतालो इस्रायल लोक म्हळ्यार देवान विंचून काडिल्लो लोक. देवान कितें केला ताका ताची मोग केली. ताची परजा म्हणून ताणें तासोत लोक म्हणून इस्रायल परजांक ताणें विंचून काडले. ताका ह्या लोकांनी कितें करचें देवाक एकल्याक शिवाय दुसऱ्यांक मान करून नजोवन ताची खुशी आसली. देखून आतां आमकां आमी आतां जेजूक स्वीकार केल्या भुरग्यांनी कितें करचें जेजूक एकल्याक शिवाय आमी दुसऱ्यांक मान करूंक ना. ताचो अर्थ जावन आसा पयले आमी कितेंय करता जाल्यार पयले आमी सगळी मान करता. कशें करता म्हळ्यार नांव देखीत मात्र वयम आयतारा मिसाक वचचे म्हणल्या खातीर आमी मिसाक वता वयगे. थंयसर मिसाक वयतना थोडे फावटी आमी कशे वता अर्धे मीस थंय ऑलरेडी सुरू जावन जाता. थंयसर येता आमी खाली बांकार वचून बसता. कशें बसला तशेंच आमी फाटी येता वय की न्ही. थंयसर आमचें तोंड आमचें उक्तें करिना असो अर्थ जावन आसा. त्या खातीर देव आमकां सांगता केदाळ आमी देवाक पयलो मान करता जाल्यार देखून देवाचें उत्तर सांगता. द्वितीय 6व्या अध्यायान सांगता आमी सगळ्या शक्तीन सगळ्या काळजान सगळ्या मनान आमी देवाचो मोग करीचे. कशें करीचे सगळ्या काळजान आमचे काळीज सगळें थंयसर आसा जे सगळ्या शक्तीन आमी ते जेजूचो मोग करीचे आनी सगळ्या आमच्या मनान आनी काळजान आमी देवाचो मोग करीचे. म्हणटा आमी कितें करता आमी मिसाक घेता. मिसाक वचना तुमकां सांगना तेय आमी मिसाक वचत जाल्यार म्हाका केदाळ हांव ल्हान जावन इल्ले व्हड जावचें म्हणसर आयतार म्हळ्यार आमी खंयचीय फंक्शन आमी दवरिनातले ना. काजर जावं दी आयतार काली कित्याक मिसाक वचूंक आनी तो साबत जावन आमी सांबाळटले. त्या दीस खंयचीय फंक्शन आमी दवरिना. पूण आतां आमी पळयता सगळी काजारां केदाळा आयतारच आसता. म्हळ्यार आमी कितें करता म्हळ्यार आमचो देवाचो मान आमी नामके वास्ते नावाक देखीत मात्र आमी देवाक दिता. कित्याक देवाक म्हणल्यार आमी देवाक जाय आसलो सारको मान आमी देवाक दिना. मोगाच्यान कितें करता जाल्यार आमी कितें करता खाली नांव देखीत मात्र करता. त्या खातीर कितें जालां आतां आमी पळयता आमची बेसांवां कशीं जाल्यांत उणी जाल्यांत लोकांक आतां कश्ट सोडून गेल्यात मोगाच्यान. त्या खातीर केदाळ आमी एका निजा देवाक म्हळ्यार एका देवाक आमी सारक्या रितीन मान करता मोगाच्यान. केदाळ कितें जाता देवाक आमच्या बेसांवां आमकां खंयची उणेपण जायना मोगाच्यान. ह्या दिसांनी कितें जाता म्हळ्यार
सगळी मागण्या करतात, पवित्र आत्म्यान मागतात, पवित्र आत्म्याच्या भासाने उलयतात, सगळे कितलेही गांठे मागणे करतात, रेतिरो करतात. हे सगळे देवाक दिवचे मान जावन आसा. पूण आमी पवित्र पुस्तकान कितें आसा तशें सगळ्या रितीन आमी देवाक मान करीन. हांव थोडे फावटी मागणी केली कितें करतात, सबारसना मागणे करचे सगळे मागणी करतात, रेतिरो करतात, सगळे करतात. पूण पैशांनी जावन दी देवाच्या कामांत कोणाक आमी आदार दिचे ते आमी करिना मोगाचें. लास्ट टायम हांव एक भयणी कडेन उलयतना ती म्हणाली म्हाका हांवें मागले मेळना म्हणल्या तक्षण हांवें म्हळें ओके एक आंगोन कर म्हळें. देखून ती म्हणाली ह्या टायमार कोण म्हणे आंगोन करतात. ती म्हणाली मोगाचें देवाचें उतर सारकें म्हणटा. आमी पळयता पावलान पवित्र नव्या सल्ल्यांत आमी 18व्या आमच्या धर्मदूतांची कृत्य ऍक्ट्स ऑफ द अपोस्टलांत आमी पळयता. थंयसर पावलान आंगोन केली काय कितें केस तासीजे म्हणून. देखून पोरनो सल्लो जावनी नवो सल्लो जावनी देव मात्र बदलना मोगाचें. मलाकी पुस्तकांत देवाचें उतर सांगता 3ऱ्या अध्यायात 6व्या वाक्यांत देवाचें उतर सांगता देव आमचो केदाळे बदलना. कित्याक म्हळ्यार आमी करचें आंगोन करी. कित्याक आमी आंगोन करचें म्हळ्यार चिंत्या आज जर तर आमकां एक आमी मागले मेळोन आमी चिंतन आमी कितें करचें. आमकां देवाचेर चड आमकां देवाची दया येवची. कित्याक म्हळ्यार आमी कितें केलां आमी पाताक कर्ण देवाक विरोध वचून कितें केल्या देवाची दया जावनी देवाची कृपा कितें करता आमी पगडयता आमच्या पातका वरवीं. देवान आमकां आमी सबारपटी आमी कितें चिंता म्हळ्यार नव्या सल्ल्यांत बरयलां केदार आमी जेजूक देव म्हूण स्विकार करता आमची पातकां कितें जातात बगसतात. मागीर खंडीत जावन आमची पातकां बगसतात. पूण तशें म्हणून तक्षण आमी सर्गाक वचूंक जाता गे. आमकां सर्गाक वचोचें जाल्यार सांत पाऊल म्हणटा वी हॅव टू वर्क ऑन युअर सॅल्वेशन. म्हळ्यार आमकां देवान म्हळ्यार एक जेजूक आमी स्विकार केला तक्षण आमचे सैंबाचे पातक आमकां बगसले. म्हळ्यार आमी केल्ली पातकां खंडीत जावन आमी हर एक पातकां बगसले. मेन आदावन एवेन केल्ल्या पातका वरवीं कितें जालें आमकां सर्ग सुटलो वयम. आतां आमी जेजूक स्विकार करतना आमकां सर्गाक वचोंक वाट उक्ती मात्र जाता. समजता गे सर्गाक वचोंक आमकां वाट उक्ती मात्र जाता. पूण आमी सर्गाक पावचे जाल्यार आमी कितें करचें कितें पवित्र पुस्तकांत आमकां बरयलां तें सगळें आमी करतना कितें जाता मागीर आमी पाताक करनासतना पवित्र जिणी जियोंक आमकां खंडीत जाता. ह्या आमी केदार पाताक करता मोगाचें देवा कडेन येवन बगसने मागतना आमकां देव बक्षिता म्हणली गॅरंटी मात्र कितें जावन आसा आमी जेजूक देव जावन स्विकार केल्यान. समजता गे आमी पाताक करन परतून आमी पाताक केला म्हणून करगोवची गरज ना. केरळा जेजू मुखार येवन आमी बगसने मागतना खंडीत जावन आमच्या पाताक बगसता. समजता गे त्या खातीर आमी चिंतचे न्हय आमी कितें केल्यार जेजूक देव स्विकार केल्या तक्षण आमी सर्गाक वेता म्हणून आमी चिंतचे न्हय. सर्गाक वेचे म्हणसर आमी कितें करचें पवित्र जिणी आमी जियोंक आसा मोगाचें. देवान कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें सगळें आमी कितें करचें सारक्या रितीन आमी करून वचोंक आसा. देवाक आमी दिवचो मान कितें जावन आसा फावो त्या रितीन आमी देवाक मान दितना कितें करता देव आमकां विशेष रितीच्या आशिर्वादांनी भरता. आमी पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळयल्यार हर एका पुस्तकांत उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता थंयसर 18व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार तुमी आतां काडची गरज ना. थंयसर आमी पळयता केदळ अब्राहमाक देव कितें करता अब्राहमाक भुरगीं नातले वय मग अब्राहमाक भुरगीं नातले. अब्राहम 75 इयर्स जाताना देव ताका सांगता हांव तुका एका चरक्या भुरग्याक दिता म्हणटा. पूण ताच्या उपरांत कितें जाता लागीं सांगून 25 वर्सां म्हळ्यार अब्राहमाक 100 वर्सां जावंक जाता पर्यंत थंयसर सारा ताची बायल गर्भस्थीन जायना मोगाच्या नदराळी कितें करता. एक दीस देव एकल्याक केदळ आमी पळयलें कोरोना टायमार पळयलें वय मग कोरोना टायमार कितें जालें
सबार जण मरण पडले, सबार जणांची कामां गेले, सबार जणांक खावंक जेवंक मेळोंक ना. पूण देवाच्या भुरग्यांक आमी सबार जणांच्या इवन म्हज्या आनी आमच्या मिनिस्ट्रीन जावं दे, आमच्या मिनिस्ट्रीन कोणायचे आमच्या मिनिस्ट्री कोण सपोर्ट करना आसत, कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां कोणाय की कोरोना जावं दी, कोरोनावर मरण येवना या तांची कामां होबडोना. बदलाक त्याच टायमार 2 जाणांक देवान काम दिला मोगाचें न्हू. त्या खातीर केदळा देवाच्या भुरग्यां सांगता जावं दी, देवाच्या लोकांक कितें जाता, केदळा देवाची शिक्षा संवसाराक येताना देव कितें करता, ताच्या भुरग्यांक तो कितें करता, राखून व्हरता मोगाचें. हांगासर आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत बुक ऑफ जेनेसिसांत आमी पळयता देव थंयसर सोदोम आनी गोमोराक थंयसर कितें जालें, सोदोम आनी गोमोराक थंयसर पाताक चड जावन येताले. त्या वेळार देव कितें करता, त्या सोदोम आनी गोमोराक जीवशी मारूंक चिंता मोगाचें न्हू. थंयसर जीवशी मारचे खातीर देव कितें करता, ताच्या देवदूतांक तो ह्या संवसाराक धाडटना ते देवदूत आमी 18व्या अध्यायांत आमी थंयसर पळयता मोगाचें न्हू. उत्पत्ती पुस्तकांत 18व्या अध्यायांत थंयसर देवाचें उतर सांगता. ममरेच्या रुखा लागीं थंयसर अब्राम बसून आसलो खंय वताक, त्या वेळार ते एक जण देवदूत ताका दिश्टीक पडले म्हणटा. हे एक जण देवदूत देवान धाडले कित्याक, सोदोम आनी गोमोर नाश करूंक. त्या वेळार देवाचो भुरगो जावन आसलो अब्रामाक कितें करता, देव उदास करता. म्हज्या पुता अब्रामाक हांवें 25 वर्सां पयलें कितें केलें, ते एक चेरको भुरगो दिता म्हणून बसयलें. देखून तो कितें करता, त्या देवदूतांक अब्रामाक मेळचे बरें करता. केदळा अब्राम थंयसर दनपाराच्या वताक थंय बसून आसलो. तो ह्या एक जणांक पळयता, तो चिंता ह्या एक जण सैरे येयलात, ह्या वताक येयलात, हांवें कितें करीचें, तांकां तो वचून रावा सैऱ्यानो ह्या वताक तुमी. ताका कळटा हे देवदूत देवाचेर जर जावन पुरो म्हणून तो कितें करता, घरा वचून बायलेक सांगता. त्या पयले त्या सैऱ्यांक सांगता, त्या देवदूतांक सांगता. ताका रियल ताका देवदूतून कळीत ना, ते चिंता दनपारच्या वताक हे एक सैरे येयलात, हांकां हांवें कितें करीचें, जेवण दिवचें. तांकां रावून कितें करता मोगाचें न्हू, घरा वचून तांकां सांगता तुमी हांगा रावा, हांव तुमकां जेवण हाडटा म्हणून ते तांकां कितें करता, सन्मान करता मोगाचें न्हू. त्या देवदूत कितें करतात, ताणें दिल्लें जेवण स्वीकार करतात आनी अब्रामाक कितें करतात, ब्लेसिंग करतात. आनी त्या वेळार कितें जाता, अब्रामाक देवान 75 इयर्स जाताना सांगिल्लें ते ब्लेसिंग केदां आयले. 25 इयर्स उपरांत 25 वर्सां उपरांत ते देवदूत येवन सांगतात कितें, हांव तुका येवच्या वर्सा ह्याच वेळार तुजे बायल सारा गर्भस्थीन जाता मोगाचें. आमी केदाळा देवाच्या सेवकांक मान करता वय मो. आमी मान करतना कितें जाता, कितलीं वर्सां पयले येवंक आसले बेसांव कितें जाता, ते तक्षण येता मोगाचें. त्या खातीर जाल्यार थंयसर देवदूत आयिल्लो सोदोम आनी गोमोर नाश करूंक मेळ्ळें. कितें की नाश संवसारांत येवंक आसले, पूण देवाच्या भुरग्यांक देव कितें करता, तांचो उदास करना. त्या टायमार देव कितें करता, आशीर्वाद करता मोगाचें. आमी थंयसर एक्सोडसांत आमी पळयता, निर्गमन पुस्तकांत पळयता, इस्रायल लोक कितें करनालो, थंयसर इजिप्तांत कश्ट होनालो वय मो. इजिप्तांत कश्ट जालो, देव कितें करता तें पळयता. आनी आमी 12व्या अध्यायांत आमी वाचता, देव कितें करता, हर एकल्यांक देवाक सीद आडयेताले ना, तांकां भायर कंडिशन आडयेताले वय मो. देव थंयसर सांगता मोइशे कडेन, हांवें म्हज्या लोकांची बोब आयकली, हांव तांकां भायर हाडटा म्हणटा वय मो. भायर हाडचे पयलें कितें करता, इजिप्तकारांचेर कितें करता, थंयसर खरगां धाडून कितें करता, तांकां थंयसर सबार जाणां थंयसर नाश जातात. मात्र न्ही, इस्रायल भुरग्यांक भायर हाडचे पयलें देव कितें करता, तांकां कंडिशन दिता वय मो. तुमी कितें करीचें, एक शेळी मारून ताचे रगत कितें करीचें, बागलाक सारयचें म्हणटा. ती शेळी तांणी मारची म्हळ्यार कालें करचें, देवाक एक शेळी हाडून दिवची वय मो. देवान सांगले बरी देवाक एक शेळी हाडून दिताना देव कशें म्हणटा, ती शेळी कितले खंयच्या रितीर आसाचे त्याच रितीर देवाक हाडून दिवचें म्हणून
देव थंयसर सांगता मोगाच्यान कितें करता देखून देवाक तांकां अशें काडयेत आसलें भायर पूण देव कितें करता देव आमच्या हर एकल्या जिणेंत हें सापेक्षीत मोगाच्यान आमी देवान आमकां करी जाल्यार आमी कितें करीजे आमकां देव कितें सांगता तें आमी देवाक करतना कितें जाता आमचे बेसांव भायर येता मोगाच्यान इस्रायल परस कितें करता 400 वर्सां थंयसर इजिप्तांत कश्ट नासता मोगाच्यान आनी जेजू म्हणटा तुमी एक शेळी हाडन ते रगत बागलांक सरया त्या वेळा मरा नर्सो दूध कितें करता खंयसर रगत आसा ते घर पासवन येता मोगाच्यान त्या खातीर आमी केदळा देवाक आमी कितें दिवंक जाता देवान सांगलें आमी केदळा करता मोगाच्यान कितें जाता देवाची बेसांवां आमचेर येतात आमी परमेश्वरांत जेफ्ता म्हणून एक राय आसा वय मग तुमी आयकला नेम करतना वो जेफ्ता राय कितें करता एक दीस तो ताचे दुस्मानां कितें करता झुजोन ताका थंयसर झुजोवंक साथ दिनातलें कित्याक म्हळ्यार दुस्मानां ताच्यार न्ही चड आसले जाल्यार वो ते आमी जड्जेस बूक आसा वय जड्जेस म्हळ्यार न्याय करता तुमी कितें सांगतात कळयता म्हाका गोवन कोंकणीत जड्जेस बुकांत आमकां त्या बुकांत वाचल्यार कळटा ते जेफ्ता म्हणल्यार राय कितें करता ताका थंयसर तो झुजोवंक येताना ताका कळटा पूण झुजांत ह्या फावटी हांव जिखना म्हणटाना तो एक आंगोन करता मोगाच्यान आंगोन करताना ताणें केल्ली आंगोन मात्र ती सारकी आसना ताणें आमी आंगोन करताना कितें करचें सारके रितीन केल्यार कितें जाता तो कितें म्हणटा हांव जर तर देवा तुवें म्हाका ह्या झुजांत म्हाका जैत दिल्यार मुखार कितें येता ताका बरी जावन भेटयता म्हणजे एक आंगोन करता मोगाच्यान पूण देव कितें करता केदळ तो आंगोन करता देव ताका जैत दिता पूण त्या दीस कितें जाता तो जैत झुजांत झुजून मुखार येताना ताची दूस येता मोगाच्यान आनी ताणें कितें करचें पडलें ताचे दुयेंस कित्याक तो पोरनो सल्लो जावन आसलो पोरण्या सल्ल्यांत ताणें आतां तशें कर आतां देव टर्नी प्रबली इसारिना कित्याक जेजूनच आमचे खातीर प्राण दिला पूण पोरण्या सल्ल्यांत जर तर एक फावटी आमी आंगोन गेल्या तक्षण कितें जाता आमी कितें आंगोन करता ती करतना सारके रितीन करूंक आसा पूण केल्ली आंगोन आमी फारीक करूंक आसा कित्याक देव आमकां आशिर्वाद करता मोगाच्यान आमी खंयच्या रितीन देवाक मान करूंक चिंता जाल्यार देव कितें करता आमकां आशिर्वादांनी भरता आमी अपोस्तलाच्या कृत्यांत बुक ऑफ एक्ट्सांत आमी पळयता थंयसर 10व्या वाक्यांत आमी पळयता 10व्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर एकलो कर्नेलियस म्हणलो मनीस आसा वय कर्नेलियस मनीस कोण जावन आसलो तो एक रोमी म्हळ्यार एका निजा देवाक मान करचो न्हय आसलो पूण तो कितें करतालो देवाक थंयसर देवाचें उतर सांगता कॅन यू रीड 10th chapter एक्ट्स Cornelius Acts chapter 10 verse 2 verse 1 At Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as an Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. हांगासर देवाचें उतर कितें म्हणटा तो एक अन्य जातीचो जावन आसलो म्हळ्यार तो इस्रायलीट न्हय तो एका निजा देवाक मान करचो न्हय पूण देवाचें उतर सांगता तो देव भिरांतीचो मनीस जावन आसलो देवाक मागणें करतलो मात्र न्हय तो कितें करतालो देवाक दान करतालो लोकांक तो ही वॉज अ जनरस मॅन देवाक कितें जालें तें पळोवन केदळा देव आमी खंयच्याय धर्मांत आसलेली देव कितें पळयता आमचे काळीज पळयता आमी कितें कितले आमी देवाच्या भिरांतीन आमी जियेता म्हणून केदळा देव पळयता आमी पळयता आमचो ब्रदर सेबास्टियन कितें जावन आसलो पयल्यान तो हिंदू कुटुंबांत जल्मलो पूण त्या टायमार ताची आवय सांगता म्हाका सांगून आसले त्या टायमार तो हिंदू कुटुंबांत जल्मल्यार सकाळी उठल्यानस तो 1 घंटो न्ही सकाळी उठून एक 11 वरां म्हणसर कितें करतलो देवाक तो मागणें करतलो ताका मीच देव म्हणून कळीत नासले पूण देव कितें पळयता देव पळयता आमचे काळीज पळयता आमी कितले बरें आसा आमी कितले देवाचो
मोग करता आमी कितले निजा देवाचो मोग करता आनी ते पळोवन कितें करता आज ताणें दिवचें ताणें तेदळे केलें दान पळोवन आज ताचे भाव कितें करतात आपचे हो दान करता कळट गोत्त आसून कितें करतात आतां तूं दान कर म्हणून ते कितें करतात आमकां पयशे धाडटात मोगाचे म्हळ्यार आमी कितें करता केदळ आमी दान करता केदळ आमी मागणें करता आमी चिंता जावं पुरो कोणाय की कळना म्हणून पूण ताचे भावाने ते ऑब्जर्व करना आमी लास्ट क्रिसमसाक आमी चिंतले आमी कितें करता क्रिसमसा टायमार इल्ले सगळ्यांक कोणा सगळे थोडे सेवाक गरजेंत आसतात या कितलो लोक गरजेंत आसता आमी कितें करता क्रिसमस एक संतोषान करी जे क्रिसमसाक सेवकांक कितें जाता तांकां एक 10 जाणांक जेवण दिवन थंयसर देवाची शुभ वार्ता दिवंक जाता देखून आमी चिंतले आमी इल्लेशे कोणाक सकळे दिवंक जाता आमी हांगासरी तुमकांय सांगलें तांणी दिल्ले आमी कितें करता तांकां तें आमी पावयता मोगाच्यान त्या वेळार आमचे कडेन परतून आमकां आमचे कडेन थोडे सेवकांनी आमकां फोन करून सांगताना तुमकां आमकां दान करूंक दिता म्हणटना परतून ताच्या भावाक सांगताना ताणें फाटी मुखार पळोवन मोगाचें हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आमी चिंता एका दुसऱ्या जातींत जल्मल्यार कितें करता तो देवाचो मोग येतना मोगाच्यान त्या भावान कितले दिल्यात 65,000 दिल्यात मोगाच्यान कित्याक ताचे उपरांत तो सांगून आलो खंय मनी गरज आसत जाल्यार आमकां तुमी सांगात आनी कितें जाता बेसांवां कितें जातात कर्नेलियसांनी कितें केलें धन्स केलें केदळ आमी कितें करता आमकां नीज देव कळीत ना म्हणटना आमी कितें करता केदळ दान करता मोगाच्यान कितें जाता तें दान पळोवन देव कितें करता आमकां सल्वेशन आमकां रक्षण मेळचें बरें करता मोगाच्यान त्या खातीर त्या कर्नेलियसान कितें केलें देव पळयतालो थंयसर वो कर्नेलियस कितें करतालो कर्नेलियस त्या देवाक एका नीज देव कळीत ना जाल्यार तो मागणें करतालो मोगाचेलो तो थंयसर पळोवन दान करतालो देवान हें सगळें पळयलें आनी देवान कितें केलें म्हळ्यार त्या टायमार कितें करतालो आमचो पेद्रू कितें करतालो सगळ्यांनी वचून शुभ वार्ता दितालो मोगाच्यान आनी त्या वेळार देव पेद्रूक कितें करता दर्शनांत दाखयता आमी पळयता पेद्रू आपोस्तलाच्या कृत्यांत 10 अध्यायांत थंय पेद्रूक सांगता तूं खंयचेय ताका एक दर्शन दाखोवन सांगता थोडी अशुद्ध मन जाती परत दाखयता आनी सांगता उठ मार आनी का म्हणटा वय आमी आतां कितें करता देवान सांगलां अशुद्ध म्हळ्यार कितेंय ना पेद्रूक सांगलां उठ आनी मार का म्हणून आमी कितें करता आतां खंयचेय पवित्र पुस्तकांत अशुद्ध मन जाता म्हळ्यार आमी खाता वय कित्याक पेद्रूक सांगलें म्हळ्यार ताचें तें दर्शन दाखयलें न्ही आमी देवान अशुद्ध चक्कड देवान शुद्ध केला ते आमी खावयेत म्हणून ताचो अर्थ जावन आसा थंयसर कर्नेलियस तो एक नीज देवाक मान करचो न्ही पूण तुवें वचून ताकाय सुवार्ता दिजे म्हणून ताका पेद्रूक कळोवच्या खातीर पयलें देव कितें करता एक दर्शन दाखयता मोगाच्यान देवान पवित्र पुस्तकांत एक फावटी अशुद्ध म्हणल्यार तें शुद्ध जाता गे तें शुद्ध जायना पूण खंयचेय केल्ल्यान पाताक मात्र जायना समजता गे पाताक जायना पूण अशुद्ध असलें केल्यार कितें जाता आमच्या कुडीन ती अशुद्ध जाता मोगाच्यान तितल्यांत पाताक मात्र जायना चितकीन त्या दुखरू शुद्ध गे अशुद्ध अशुद्ध पूण तो केल्ल्यान पाताक जायना उडासतोला पाताक जायना पूण कितें जाता आमच्या कुडीन कितें जाता डॉक्टर सांगतात कितें म्हणटात दुकरा मांस खायनाका कोलेस्ट्रॉल सडटा प्रॉन्स खायनाका कोलेस्ट्रॉल सडटा कुर्ल्यो खायनाका कोलेस्ट्रॉल सडटा ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो अशुद्ध उरता हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाची खंयचीय उतरां कितें जायनात बदलनात मोगाच्यान पूण खंडीत जावन जेजूक देव म्हूण स्विकार केल्या उपरांत आमी कितें खाता म्हळ्यार आमच्या तोंडांत कितें भितर येता तें मनशाक मेळयना पूण आमच्या तोंडांत कितें भायर येता केल्ले वंकले तें न्ही कितें भायर येता गाळी गॉसिप खबरो उलोवचे म्हळ्यार आमी जिबेर कितें उलयता तें मात्र मनशाक पाताक करता मोगाच्यान त्या खातीर हांगासर पेद्रू कितें म्हणटा देव कित्याक दर्शन दाखयता म्हळ्यार
आमी सबार जाण कित्याक हो विशय न्हय पूण थोडे फावटी आमकां कळीत आसा जे कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसना आमी कितें करता सगळें खाता मागीर देवाक सांगता म्हाका कित्याक पिडा दिली तुवें वय हांव इतलें मागणें करता हांवें मागणें कर केलें म्हणटा हांव थोडे फावटी आमी वय हांवें सगळें मागणें करून जेजूच्या रक्तांत कावर करून सगळें केलें खंडीत जावन तुजे कडेन पाताक ना जाल्यार तुका खंडीत जायना पूण तुज्या आशे खातीर एक कालतो किलो दुकरा मास खंयच्या जाग्यार 1 किलो केल्यार कितें जाता तुका खंडीत जावन म्हळ्यार तें जिराना तितल्यान विशय कितें म्हळ्यार ते मास दुकरा मास आमच्या कुडींत जिराना मोगाचें ना त्या खातीर थोड्यो सेंटी कितें जातात आमचे कूड पावना डायजेशन करूंक त्या खातीर आमी तरी एक आमी शिकाजे हांगासर कितें जाता पेद्रोक कित्याक दाखयता म्हळ्यार उपरांत हांगासर जेजू पेद्रोक सांगता तुवें आतां कोणाच्या घरा वचचे कॉर्नेलियसाक शुभ वार्ता सांगूंक म्हळ्यार जेजूची बरी खबर दिवंक जेजू विशयान सांगूंक तुवें आतां जन धाडिजे म्हण थंयसर तुवें कॉर्नेलियसाच्या घरा वचचे म्हणून जेजून पेद्रोक सांगचे खातीर हें दर्शन तो दाखयता आनी कॉर्नेलियसाक कितें म्हणटा देवदूत येवन तूं थंयसर पेद्रो म्हणलो आसा सिमोन पेद्रो म्हणलो आसा ताच्या घरा तुजें जन धाड आनी ताका हांगासर आपय तो तुमकां कितें करता देवाची जेजूची बरी खबर दिवन तुमकां स्नान दिवन दिवं पवित्र स्नान दिवचें म्हणच्या खातीर जेजू थंयसर कितें म्हणटा जेजू विशयान तांणी आयकोवच्या खातीर देव अशें करता मोगाचें कॉर्नेलियसाक थंयसर देव कितें म्हणटा देवदूत येवन कितें म्हणटा आज तुजे मागणे आनी तुवें केल्लें दान थंयसर येवन पावला सर्गाक येवन पावला म्हणटा समजता गे तुवें केल्लें दान आनी तुजे मागणे खंय पावला सर्गाक येवन पावला देखून हांव देवान म्हाका देवान म्हळ्यार देवदूताक धाडला आनी तो देवदूत कितें करता कॉर्नेलियसाक पेद्रो विशयान सांगून पेद्रोक थंयसर घरा हाडटा मोगाचें नांव देखून कितें जाता आमी केलें दान कितें करता आमकां जिणेंत बेसांवां मेळचें बरी करता मोगाचें खाली बेसांव मात्र न्ही आमकां कितें मेळटा सल्वेशन रक्षण मेळोंक थोडे फावटी आतां आमी कितें करता सबार आमचे कितेंय उणेपण आसत जाल्यार कितें करता आमी दिल्लें दान कितें करता देवाची कृपा आमकां चडयता मोगाचें नांव देखून आमी देवाक मान दितना कितें करचें सारके रितीन आमी मान करचें जर तर आमी देवाक मान करना जाल्यार कितें जाता एका गांवांत आमी गेल्लो जाल्यार एक कुटुंब आसलें त्या कुटुंबाक सेबास्टियनान सांगलें कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरांत कितें आसलें बार आसलें बार म्हळ्यार एका कडेन आल्तर आनी एका कडेन सोऱ्याच्यो बाटली आमी गेल्यार सबार जाणांच्या घरांत कितें जाता वयर आल्तर आसता सकयल शोकेजींत सोऱ्याच्यो बाटली त्यो सोऱ्याच्यो बाटली आमी आल्तराक दवर म्हळ्यार दवरता गे कित्याक दवरिनात कित्याक दवरूंक जायना गे ती आल्तर म्हळ्यार कोण एक्चुअली ती आल्तर गे आल्तर म्हळ्यार कोण हू इज द टेम्पल ऑफ गॉड वी आर द टेम्पल ऑफ आमी आल्तर जावन आसा म्हळ्यार देव मनशान केल्ले आल्तरार आसना आमी एक मान करूंक मात्र ती आल्तर करचे शिवाय देव खंय जियेता आमच्या काळजान जियेता तर देव म्हणटा देव तुजे काळीज सांगना युअर बॉडी इज द टेम्पल ऑफ गॉड म्हणटा वय देव तशें म्हणटा की तुजे काळीज मात्र म्हणटा गे देव म्हणटा तुजे सगळी कूड कितें जावन आसा देवाचें मंदिर जावन आसा देखून आमी जर तर हांव सोऱ्याची बॉटल दिवन आल्तरार तुमकां दवरूंक नाका जाल्यार सोरो पियेत गे आमी देखून सेबास्टियनान ह्या कुटुंबाक सांगलें तूं तें बार दवरी नाका म्हळें तिणें सांगून काडलें घरच्या येजमानीन काडलें तें पूण इल्ल्या दिसांनी कितें केलें तसो पुतान येवन सांगलें अयो म्हज्या बापायन केली एक उडासाक दवरलें तुवें कित्याक काडलें म्हणून परतून फाटीं त्या भुरग्याक खुशी करच्या खातीर ते फाटीं हाडलें मोगाचें न्हू ते काडल्या उपरांत बेसांवां स्टार्ट जालीं परतून ते म्हळ्यार आमी कितें करता आमकां देवाक मान दिवचें आनी चड कोणा मान दिता आमची भुरगीं आमकां मेन वय आमच्या भुरग्यांक दुखोवंक नाका आमच्या शेजारच्यांक दुखोवंक नाका आज मिसाक वचना जाल्यार घेवना शेजाऱ्याचें फंक्शन आसा तांकां वचना जाल्यार तांकां दुखता वय आमी कितें करता मीस सुकोवन रेतीर सुकोवन मागणें सुकोवन जाल्यार आमी
आमकां फंक्शनाक वचचे आमच्या फ्रेंडाच्या फंक्शनाक वचचे म्हळ्यार आमी कितें करता देवाक पयलो आमी देवाक मान करता म्हणटा पूण आमकां देव पयलो जायना मोगाचे न्हू खंयचेय आमकां कितें जाता आमकां देवाच्या सेवकांनी सांगले सारकें करूंक नाका ताच्या बदलाक आमकां आनी कोणायकी प्लीज करूंक कितें जाता सगळी पिडा सगळी देवाचो शिराप कितें जाता परतून येता मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी देवाक कंडिशन आमी देवाक मान दिता म्हणटा पूण कितें करता देवचो मान आमी सारक्या रितीन आमी दिना मोगाचे न्हू देखून कितें जाता आमची बेसांव कितें जातात ती येवंक दिले जातात मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी देवाक कितेंय करता जाल्यार कितें करचें सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सत्यान आमी कदेळाक करता कितें जाता देवाची बेसांवां सारक्या रितीन येतात मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी ती जर तर आमची कूड आमी देवाक दिता जाल्यार कितें करचें संपूर्ण रितीन आमी दिवचे इल्लेशे म्हणना इल्लेसो सोरोप येल्यार कांय जायना इल्लेशे मुवी पळयल्यार कांय जायना इल्लेशे समजता माणसांचे देखून इल्लेशे करचे कितें म्हणटात पोपाळ सोरल्यार सोरत अस्त सोरल्यार सोरत मोगाचे न्हू देखून ल्हान जावन इल्लेशे एक सिरियल पळयल्यार नो प्रॉब्लेम एक सिरियल पळयत कांय जायना पाताक जायना पूण कितें जाता खंयच्यो संगती आमकां देवातावन पयस व्हरतात देवातावन चिंत्या आज क्रिकेट मॅच समज क्रिकेट पळयता मतीक इल्लें समाधान जाय मतीक समाधान खंयच्यान मेळटा देवा संगत आमी कितलो वेळ खर्च करता मोगाचे न्हू कितें जाता आमकां समाधान मेळटा ते सगळें कितें करता त्या घडये चिंत्या देवदूत कर्नेलियसाच्या घरा देवदूत येताना कर्नेलियस क्रिकेट पळोवन आसलेलो देवदूत येतो गी सांगा येतो गी देखून आमकां कळीत आसना खंयच्या घडये देवदूत जावन दी खंयच्या घडये देवाक आमकां मेळोवंक आसा देवा आमकां कळीत ना मोगाचे न्हू देखून आमी कितें करचें देवाचें उतर सांगता हर एका वेळार कितें करा देवाक अर्घन दिया हर एका वेळार देवाक देवाची कीर्तनां गया हर एका वेळार जेजू विशयंत उलया देवाचें उतर थंच सांगता मोगाचे न्हू केदळ आमी हें करता कितें जाता मागीर आमी सांगता यो कितले मागणे केले म्हजे मागणे देव आयकना देवाचे देवान आमचे मागणे ऑलरेडी जेजूक आमी स्वीकार केला दक्षिण कितें जाला देवान सगळीं बेसांवां आमची जाल्यात पूण आतां आमची मलगडी जावन दी आमी जावन दी आदल्या काळार आमी पळयला आमी खंय तावन आयला आदम तावनूच आयला वैम आब्रामा तावनूच आयला जाकोबा तावनूच आयला इसाका तावनूच आयला तेय तावन तांकां कितली ग्रेस्त काय आसली मागीर कितें जालें नव्या सल्ल्यान देताना कितें जालें जेजूची कृपा म्हणून कितें जालें आमी चड पक्का गेल्या शिवाय पोरण्या सल्ल्यांत देवाक दिवचो मान ते सारक्या रितीन करतले देखून देवाचें उतर सांगता नवो सल्लो सुरू जावचे पयलें मालाकी लास्ट पुस्तकान देव म्हण कित्याक आमकां जागयता हांव देव सर्वेस्पर बदलाना म्हणटा मोगाच्यान बदलाना म्हणल्या उपरांत आमी कितें करूं जाता जेजू ह्या संवसारांत आसतना जेजू कळीत आसलें न्ही ना जेजू देव म्हण कळीत आसलें वैम तरी तो कितें करता उदकांत जोम बप्तिस्त कडेन स्नान करून घेता गिना जोम बप्तिस्त म्हणटा तूं देवाची शेळी हांव तुका स्नान दिवंक फावो न्हय म्हळ्यार देव कितें करता ते सगळे तशेंत आसून दी देवाचे उतरां सगळीं कितें करचे फुलफील जायचे देखून पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां ते सगळे चारय जायचे तो कितें करता बौतिस्म करून घेता वैम जर तर जेजूत करता जाल्यार आमी करीचे गी नाका देखून पोरनो सल्लो जावन दी नवो सल्लो जावन दी आमी समजून करून कितें करीचे सगळ्यो संगती आमी ह्यो सारक्यो करीचे मोगाच्यान ना पोरण्या सल्ल्यांत आतां करचे आसले आतां करीचे गरज ना म्हळ्यार आमी केदाळे चिंतूंक ना कितें म्हळ्यार देवाचें उतर पर आज काल फाल्यां कितें जावन आसा ते एकच जावन आसा ते बिलकुल बदलाना देखून आमी देवाक दिवचो मान कितें करीचे हर एकल्यानी सारक्या रितीन दिताना कितें जाता देव आमकां आशिर्वादांनी भरता मोगाच्यान त्या खातीर
जर तर आज तुम्ही या देवाचे उतर आयकना जाल्यार कितें देवा खातीर इल्लेशें करतात कितें गरजेचें इल्लेशें चडयचें मोगाचें न्हू सदांय मिसाक बसूंक जाल्यार मिसाक बसचें जर तर हांव उठोवन सकाळीं उठोवन पयलें म्हजी कामां करता जाल्यार आमी कितें गरजेचें पयलें उठोवन कितें करचें फस्टाचें आमची सकत आमी देवाक दिवचें चिंता आमकां सोबीत ना जाल्यार आमी कितें गरजेचें 10 मिनटां जावन आमी मागणें करूंक शिकाचें मागणें म्हळ्यार कितें देवाक इल्लेशें अर्घां दिया देवान कितें केलां सकाळीं जर तर राती न्हिदून तुमी सकाळीं उठल्यात जाल्यार कितें आमकां तें देवाचें वर्तें बेसांव जावन आसा आमी देवाक अर्घां दिवचें मागीर कितें सगळें आमकां जाय तें कोणा कडेन सांगचें देवा कडेन सांगचें मोगाचें ना देवा कडेन उलोवचें म्हळ्यार आमी कशें एका फ्रेंडा कडेन उलयता सगळें आमी सांगता वय आमचे कश्ट आमचे बेजारे आमकां कितें प्लॅन आसा ते सगळें आमी फ्रेंडाक आनी कोणायकी सांगच्या बदलाक आमचे कश्ट कितें गरजेचें सकाळीं उठून देवा कडेन सांगून पवित्र आत्म्या कडेन सगळें आमी दिवन सोडिचें जाल्यार कितें जाता पवित्र आत्मा आमकां कितें करता सगळ्या आमच्या कामांनी सगळ्या दिसा आमकां हेल्प करता मोगाचें न्हू आमी खंयच्याय विशयान कंत करची गरज ना काल आमी फोन करतना हांगासर आज हॉटेलांनी खंय रुमां नात सकट रुमां भरून गेल्यात आमी रावच्या रुमान ती कितें तांणी सांगलें हॉटेलाच्यांनी 20% कोणे म्हणी खाली केल्यार तुमकां रूम मेळात पूण आमी कितें केलें देवा तूं आमकां रूम तयार करचे खातीर आमी अर्घां दिता पवित्र आत्म्याक सांगलें तुवें आमकां रूम करून दिवचें आमी हॉटेला घेवन पावले तशें एक फॅमिली गेली देवान आमकां रूम दवरलें आमी कितें गरजेचें खाली आमी देवा कडेन सांगून दवरचें मोगाचें आमी खंत करची ताचे खातीर टेन्शन करचें गरज ना देव हर एक कितें करता सगळें सारके रितीन करता आज एका भयणीचो आज बर्थडे केक काडटा म्हणल्यार 2 वरां जाताना सांगता म्हाका येवंकूच जायना पूण आनी एकले भयण फोन करून म्हणाले म्हाका एक आज ऑर्डर मेळ्ळा देखून हांवें चड सँडवीच केला तो हांव सँडवीच हाडटा म्हणून थंयचे बेसांव आनी एकले थंय गेले देवान आमचें काम संपूर्ण केलें मोगाचें कित्याक हांव सांगता लालान सांगतली कितें करता आमी केदडा एक पवित्र आत्मा भेटून दिता आनी कितें करता पवित्र आत्मा कंट्रोल करता मोगाचें आमी कंत करची गरजत ना आमी एक फावटी देवाक सांगल्यार देवा तूं हें करता म्हळ्या उपरांत देव खंडीत करता मोगाचें ताच्या बदलाक कंप्लेन करची मात्र गरज ना देवा हांव इतल्या टायमार हांव मागणी करनासा हांव तशें करता देवा म्हाका सांगची गरज ना देवा म्हाकाची गरज आसा देवा सकाळीं उठलेंच देवाक आमचें उणेपण जावन देवा म्हाका ह्या संतीत हांव भायर येवंक जायना देवा म्हाका तूं कृपा दी पवित्र आत्मा म्हळ्या तशें कितें जाता देव आमकां कृपा दिता आमी कितेंय सांगूंक आसा जाल्यार कोणाक सांगचें पवित्र आत्म्याक सांगचें मोगाचें ना पवित्र आत्मा कोण जावन आसा आमचो हेल्पर जेजू ह्या भुमींत सर्गाक सोडून येताना जेजू कितें म्हणटा हांव तुका म्हज्या आत्म्याक दिता तो तुमकां हर एका संगतींनी आदार दिता तो आमचो हेल्पर तो आमचो लॉयर तो आमचो एडवोकेट कितें सगळें आमकां सांगूंक आसा आमी कोणाक सांगचें पवित्र आत्म्याक सांगल्यार कितें करता पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता मोगाचें ना पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरता त्या खातीर आसतना आमी निचेव करया आज जावन म्हज्या हर एका सगळ्या म्हज्या कुडीन जावं दी सगळ्या म्हज्या वेळान जावं दी सगळ्या म्हज्या बोळान जावं दी सगळ्या देवान म्हाका दिल्ल्या सर बेसांवान कॅन यू रीड लास्ट प्रोव्स 3:9 हर एकांत हांव कितें करता देवाक मान करता 3:9 Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. हांगासर देव कितें म्हणटा आमच्या नेक्स्ट वॉटर Then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. म्हळ्यार त्या टायमार कितें आसलें बँकांनी पयशे म्हणनातले धान्यांनी कितें करतले आमची रुमां थंयसर पीक आनी रुमांत भरून ओंकतातले ते आतां कितें जाता आमी केदाळा आमच्या पयशांनी देवाक मान करतना कितें जाता आमचे अकाउंट ओवरफ्लो जाता थंयसर सांगता देवाचें उतर म्हणटा ह्या टायमार तांणी कितें तांच्या पिकांत फर्स्ट फ्रूट केदाळा थंय देवाक दिल्ल्यान
तांची बाना बरोवन ओमततली ते देखून आतां कितें जाता जर तर आमी आमच्या पयशांनी ती केल्यार आमी देवाक मान करता कितें जाता आमचे अकाउंटी कितें जाता बरोवन ओमतता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें देवाक आमी सारक्या रितीन मान करूंक शिकया मोगाचें खंडी जावन कितें जाता आमची बेसांवां सगळीं आमची जातात निमाणे बेसांव